नमस्कार, सुप्रभात. गुड मॉर्निंग गोवन. दिप्ती नागवेकराचो येवकार. खबरो विस्तारान. मुरगांवां पेट्रोल लिकेजीची सुवात सापडली. वास्को वालेस जंक्शना लागसार जुवारी ऑयल कंपनीची पायपलायन फुटल्या. पायपलायन 22 वर्सां पोरनी. कळमेवन गळटी लागल्या. उपजिल्लोधिकारी आनी बाकीचे अधिकारी स्पॉटार पावले. लिकेज बंद करपाचें काम सुरू. 2 दिसान खंय मलेशिया सावन तज्ञांची खासा टीम येतली. 27 तारखेर दाबोळे बांयचे उदकाक उजो लायल्यार पेट्टा म्हणून बोवाळ जाल्लो. ते उपरांत बांयो सील केल्ल्यो. इंधन गळतीचो सोद लावंक पंजाबांतल्यान खासा सुण्यांचे पथक हाडिल्ले. तांकां 3 दुबावित स्पॉट मेळिल्ले. आज पायपलायन लिकेजीचो नेमको स्पॉट सापडलो. वास्को वालेस जंक्शना लागसार पायपलायन फुटल्या. पायपलायन खंय 22 वर्सां पोरनी. एलायड एजन्सी आयिल्ली दिल्लीच्यान. मागीर आमी PWDची मदत घेतिल्ली. सो तांची टीम आशिल्ली हांगा आमच्या बरोबर सर्वे करपाक. आमी डॉग स्क्वॉड हाडिल्लो. सो तांणी आमकां कितें इंडिकेशन दिल्लें जे सगळे एजन्सीन जे इंडिकेशन दिल्लें तांचेर आमी कंटिन्युअस काम करताले आनी त्यो एरियाज आमी एक्सकावेट करून पळयताले. आज फायनली आमी जवळ जवळ MES जंक्शन टू विशाल मेगामार्ट पर्यंत एक्सकावेशन केल्लें आनी मदीं जे स्पॉट्स आशिल्ले थंय आमी मातशे डिटेल्ड सकयल पर्यंत करताले. सो तेन्ना ह्या स्पॉटाचेर आमकां सकाळीं मातसो दुबाव आयलो आनी आमी मागीर ते इमिजिएट डीप एक्सकावेशन सुरू केलें आनी तातूंत आमकां पायपलायनीन पिन होल मेळ्ळे आनी ते पिन होल आमी आतां ताजेर फुडली एक्शन जे रिपेर करपाक जाय ते आमी करतले. ही पायपलायन 22 वर्सां जुनी आसा ही खरी खबर आसा आनी हाजेर कितें आसा आमी पिरियोडीक इन्स्पेक्शन करीत आसा. आतां हो समज इशू जायना जाल्यार सुद्दां आमचे डिसेंबरान एक इन्स्पेक्शन लायंड अप आसा ज्याच्या खातीर जर्मनीच्यान एक एजन्सी येवपाची आसा. त्या रिपोर्टाचें जे कितें फायंडींग आसा आनी ज्या प्रमाणे ते आमकां रिपोर्ट दिता ताजेर आमी फुडले कोर्स ऑफ एक्शन डिसायड करतले. आमी तो रिपोर्ट मॅनेजमेंटा कडेन पुटअप करतले. सद्या ह्याच वेलांतल्यान रिपोर्ट जाल्ले म्हणून आमी ही टार्गेट एरिया आमी एक्सकावेशन करून एक्झामीन करतात. So Malaysian company will come and study the issue and resolve everything. हय, मलेशियन कंपनी वील कम एंड स्टडी द एंटायर पायपलायन. जुवारी ऑयल टँकींग रिकमेंडेशन केलें की जो पर्यंत लायन फायन आउट करिना खंय लिकेज आहा तुमी पंपींग कंटिन्यू करा. लोकांक भंय दिसता थंय म्हणून मागीर तेंच्यांनी फूल लायन तेंच्यांनी उसयली. आयज फायनली खुशी दिसता की ती खंय लिकेज आहा ती सापडली आनी तेंचें काम चालू आसा. लोकांक भिवपाची गरज ना आनी तेंच्यांनी खूब एफर्ट घातलेलो आसा. लायन सगळें डिगींग करून फायन आउट करपाक कुत्रोय येयलो गोंयच्यान सगळें जालें. पण आतां म्हाका दिसता तेंच्यांनी ते कामांक हात घातलेले ते सक्सेस जाले. लोकांकूय सांगूंक सोदता पॅनीक जावपाचें ना. सगळें फायन आउट जालें. मजगती प्रकरणाचेर कारवाई जावकूच जाय म्हणून आमदार विजय सरदेसायन ट्वीट करून म्हायती दिल्या. मुख्यमंत्री म्हणटात चौकशी सुरू आसा. पायपलाईन जी आहे ती चेंजीस करपाक लायला. ज्या पायपलायनीच्या खातीर तांकां नोटीस इश्यू केला तरी सगळ्यांचेर एक्शन घेतली. कारण जे टायम टू टायम तेंच्यांनी जी रिपेर करपाक जाय आशिल्ली ती करूंक ना. तांकां परत एकदां नवीन घालपाक लायला. अशें वाटेन हो ताका पूर्ण ताका सगळो सर्वे करून 100% रिप्लेस करता. 22 वर्सां पयलींची 14 किलोमीटर पायपलायन MPDंतल्यान टिपो मेरेन वचपी आयज ते वाली जंक्शनार तांकां लिकेज मेळ्ळी आसा आनी खंय तरी हो जो मोठो प्रॉब्लम आशिल्लो जे अख्खे गोवाचे लोक जे हे इशूचेर उलयताले आयज खंय तरी तो हो इशू रिजॉल्व जाल्लो आसा असो दिश्टी पडून येता. सद्याक तरी जे हांगा पायपलायन बंद केलेल्यान गोंयान खंय तरी एक पेट्रोल शॉर्टेज जावंक शकता म्हणून भायल्यान अरेंजमेंट केल्लो. मिरज, देसूर, बेळगांव ह्या जाग्या वयल्यान पेट्रोल आनी डिझल हाडटाले गोंया खातीर. आतां सद्याक ही पायपलायन चालू जाल्ल्यान हे सगळे मोठे जे इशू आसा रिजॉल्व जावपाचे वाटेर आसा. वास्कोच्यान प्रुडंट मिडिया खातीर विक्रम नायक. राजस्थानातूय BJP हायकमांडाची गुगली. पयलेच फावट आमदार भजनलाल शर्मा राजस्थानाचो मुख्यमंत्री पदा खातीर रथी महारथी दावेदार पळोवन सगळ्यांक थातारपाची जबाबदारी रक्षा मंत्री राजनाथाचेर वेल्यान दिल्ली. विधिमंडळ बसकेन वसुंधरा राजेन मुख्यमंत्र्याचें नांव जाहीर केलें. जयपूरची राणी दिया कुमारी आनी प्रेमचंद बेरवा उपमुख्यमंत्री. ताळगांवच्या सूर्यकांत कांबळीचेर सोमारा राती खुनी हल्लो करपाच्या प्रकरणात पणजे पुलिसेन 2 अनोळख्या आड FIR केला. मास्क घाल्ल्या दोगांनी तलवार आनी सुरयेन सूर्यकांताचेर हल्लो केलो. गंभीर जखमी जाल्ल्यान ताका हॉस्पिटलांत घाला. पुलिसेक म्हत्वाचे पुरावे मेळ्ळ्यात. केस सुट्टली. तपास चल्ला. DYSP उलयलो. Yesterday, Panjim police station registered a case of assault, and we have got certain leads, and we are hopeful that we will detect it. So the investigation is going on the right track. Can you give us the details? Who is the person? The person is one Mr. Surya Kambli, resident of Talegaon. So he was assaulted yesterday at around 10 PM in the night by
two assailant wearing mask. तमनार प्रकल्पाचो हाय टेन्शन टावर उबारूंक टावराच्या खुरापुरते जमीन संपादनाक आव्हान दिवपी धारबांदोडेच्या एका जमीन मालकाची आव्हान याचिका हायकोर्टान रिजेक्ट केली. कायदेशीर उपाय काडूंक त्या जमीन मालकाक जाय जाल्यार जिल्लोधिकाऱ्याकडेन वचूंक हायकोर्टान सूट दिल्या. तामनाराक थाकाय. One of the person claiming to be the tenant of one property said that these lines which are being laid down or laid up, there he had an objection saying that it is going over his property. He was claiming that it was going through his residential house, above his residential house, but that is not correct. Actually, he claims to be the tenant of this property and he claims that there is some farmhouse there. But the High Court has not entertained his petition. He has been asked to make a representation to the district magistrate if he has any grievance about it. District magistrate has passed an order under the Indian Telegraph Act, and which is permissible when any electric line is laid or put up. There is a power in the district magistrate to authorize entry into any property. So such an order was issued by the magistrate. He was objecting to it. Importantly, he had challenged the constitutional virus of the Electricity Act as well as the Telegraph Act. Now that the High Court has not entertained, the reason being earlier the courts have already upheld the virus of it. Therefore, the High Court did not entertain it. Now he has been made to appear before the district magistrate, and thereafter he will be heard by the district magistrate and order will be passed by them. सनबर्न इडियमा वेळार आवाजाचे प्रदूषण खपोवन घेवचे ना, हायकोर्टाची शिटकावणी. पर्यावरण सचिव, डीजीपी, आयजीबी सारख्या उंचेल्या अधिकाऱ्यांनी इडियमाचे सुवातेर रावचे. साऊंड पोल्युशन जावंक जायना म्हूण कोर्टाचे शिनाल. साऊंड पोल्युशनाक आळाबंद घालूंक प्रदूषण नियंत्रण मंडळान एक्शन प्लॅन करून 20 डिसेंबर मेरेन कोर्टा मुखार दवरूंक सांगला. सरकारान सनबर्नाक राती 10 मेरेन आवाजाचे कॅपिंग घाले उपरांत आतां हायकोर्टानूय ताची खर अंमलबजावणी जावची म्हूण सरकाराक निर्देश दिला. साऊंड पोल्युशनाक आळाबंद घालूंक उंचेल्या पावंड्यावयल्या अधिकाऱ्यांनी सायटीर रावचे म्हूण कोर्टाचे निरीक्षण. राज्य प्रदूषण नियंत्रण मंडळ 20 तारखेक कोर्टा मुखार एक्शन प्लान दवरतले. See, there is one matter as regards this sound pollution etc. in which the High Court has today issued notice to the organizers of Sunburn Festival and Pollution Control Board as well as the state authorities have been directed to give an action plan for the ensuing festival which is scheduled to be held on 30th or before that, one day before that, and the matter has been fixed in the next week. In that hearing, the Pollution Control Board as well as the state authorities will have to submit the plans to control the pollution, and that is the noise pollution. Court has also observed that some top officials should be stationed there. What was Court has not passed any order as such, but there is very general observations by the court. मजगती हणजुणे कम्युनिदादीची बसका जावन सनबर्नाक सुवातेचे भाडे 2,43 लाख रुपया. तशेंच 15% सेफ्टी डिपॉझिट घेवनूच परमिशन दिवपाचो निर्णय जाला. आनी आमच्या गांवकारान डिसिजन घेतला की तिंका लँड दिवचे म्हणून फॉर टेम्पररी बेजीस एट द रेट ऑफ 51 रुपीज पर स्क्वेअर मिटर. तिने 1,58,000 जागो मागला आनी तेजे ऑलमोस्ट 2,43 लाख जाता. आनी हो सनबर्न फकत आमी दितले तिंका एनओसी पेमेंट फूल केल्या उपरांत आनी प्लस 15% सेक्युरिटी डिपॉझिट तिंची मागला पळय दिल्या उपरांत. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटल जाता तितले बेगीन लोकां खातीर पुराय तरेन ऑपरेशनल जावंक जाय म्हूण हायकोर्टान गोंय सरकाराक नोटीस काडल्या. हॉस्पिटलांत कांयच सुविधा ना. एदी व्हडली बिल्डींग सरकार दुसऱ्याच गजालींक वापरूंक शकता. हे हॉस्पिटल रेफरल उरचे न्ही म्हूण गोवा फॉरवर्डान घाल्ले याचिकेची दखल. केस 24 जानेराक दवरल्या. Basically, if you recollect, Goa Forward Party under the leadership of Vijay Sardesai, आमी 2 म्हयन्या पयलीं साऊथ गोवाच्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाक विजीट दिल्ले. पूण त्या वेळाचेर ते बंद आशिल्ले ICU म्हणात किंवा जे फॅसिलिटीज लॅक करतात हे सगळे नजरेक हाडून दिल्ले. आनी त्या वेळार आमच्या अध्यक्षान एक ठामपणे गोंयच्या जनते मुखार दवरिल्ले की सरकार जर एका म्हयन्यान जर हे जाग्यार घालना जाल्यार आमकां रास्ता रोको किंवा लिगली आमकां वचचें पडटलें. आनी त्या आमच्या डायरेक्शना सकल अध्यक्षाच्या आमच्या अध्यक्षान स्वता जावन लीड घेवन PIL फायल केल्ले इन द इंट्रस्ट ऑफ द पब्लीक, स्पेशली फ्रॉम साऊथ गोवा अँड सरावंडींग एरियाज. कारण बेजिकली साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हणटात ते आमी फक्त रेफरल हॉस्पिटल कारण ते फेसिलिटीज ना म्हणून
फेसिलिटीज कित्याक ना हे सरकारान सांगपाक जाय, तांकां पयशे मेळना कित्याक ना, हे बेटर हेल्थ डिपार्टमेंट इज इन अ बेटर वे टू टेल इट. बट होल थिंग वॉज दॅट देर वॉज सम इंटेंशन टू मेक यूज ऑफ दीस बिल्डींग फॉर सम अदर पर्पज. सो आमी ते PILान मेन्शन केल्ले आनी PIL थंय फूल फ्लेज हॉस्पिटल चालू जावचें, ताकी सावथ गोंयच्या जनते खातीर हे फक्त रेफरल हॉस्पिटल न उरता सगळ्यांक फेसिलिटी थंय मेळचे, हो आमचे अध्यक्षाचो ध्येय आशिल्लो, ध्यास आशिल्लो. आनी अध्यक्षान स्वता ही पिटिशन PIL फायल केला, जी आज हियरिंगाक आयली. कोर्टान सरकाराक नोटीस सर्व केल्ली आसा आनी 24 तारखेक जानेवारीच्या ही मॅटर दवरल्या. ती एक गजाल जाली. दुसरी कोर्टान ऑब्जर्व केलें की जर ही व्हडली बिल्डींग जर आसा देन इट हॅज टू बी पूट फॉर पब्लीक यूज. This is a interesting remark and a serious remark the court has said while hearing the petition. So आमकां खात्री आसा की आमकां न्याय मेळटलो आनी जे अध्यक्षाचे आमचे ध्येय आसा की सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हे पूर्णपणे लोकां खातीर आसचें, जे यूज करचे हाजेर पाटलाग करून गोवा फॉरवर्ड पक्ष घेतलो, बाब विजय सरदेसाय घेतलो आनी लोकां खातीर जशें आमी झगडत आयला थंय झगडत रावतले. पणजे चर्च स्क्वेरा लागसार पार्क केल्ले रेंट कॅबाचो आरसो फोडून 2 लाख रुपया सयत सुमार 9 लाखांचे सामान चोरपी दोगा हैदराबादी टुरिस्टांक पुलिसेन धरले. आयतारचे प्रकरण पुलिसेन 48 वरांत दोगांकूय उखल्ले. तांचे कडच्यान 7 लाखांचे सामान जप्त केला. चौकशी चल्ल्या. Parked his vehicle at Church Square, Panjim, and when he returned back, he found the quarter glass of his car was broken by some unknown culprits, and they came with the 4 luggage bag which contains valuables like MacBook and other articles, all worth ₹9 lakh. So immediately on receipt of this complaint, PI Panjim Nikhil Palekar registered the crime, and immediately he formed a team to detect this case and put them on a task. And with their painstaking and meticulous efforts, within 48 hours, under the guidance of PI Nikhil Palekar, they managed to apprehend those accused from Bathora area and recovered the goods worth ₹7 lakhs from those accused. The name of those accused are one Haider, son of Riyaz Khan, and the second one is Nizamuddin Jalegar, both resident of Bathora. आमच्या जाणटेल्यांनी केन्नाच पुरस्काराची अपेक्षा करूं ना. निस्वार्थ भावनेन कला संस्कृती सांबाळपाचो यत्न केलो. कला संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे कला गौरव सुवाळ्यान उलयलो. संस्कृती सांबाळूंक सरकार खंय यत्न करता. कला अकादमीन जाल्ल्या कला गौरव सुवाळ्यान 30 कलाकारांचो भोवमान केलो. संचालनालय घडये एखादे आम्ही कला सन्मानाच्या माध्यमांतल्यान तांकां थोडोसो आधार जावचो, किंवा आमचे वेगळे वेगळे सांस्कृतिक जे पंगड जे आसात तांकां मुखार आपली कला मुखार व्हरपा खातीर एक फायनान्शियल असिस्टंट दिवचें, ह्यो योजना सुद्धा आमी आज कार्यान्वत केल्ल्यो आसात. आणि म्हणूनच जिद्द आणि चिकाटी आणि मेहनत ह्या सगळ्यांच्या जोराचेर आज मुखार वचपा खातीर प्रयत्न जाल्लो आसा. सगळ्या जाणत्यांनी पुरस्कारा खातीर केन्नाच आमचे कलेचें संवर्धन करूं नाशिल्लें आणि अजूनही ते करतात. आणि म्हाका छाती ठोकपणेन आणि अभिमानान सांगन दिसता, जे हांगसर माचयेचेर आज सगळे जे हांगसर मान्यवर बशिल्ले आसात, ते पुरस्कार विजेते बशिल्ले आसात, त्यांच्यानी कसलेच तरेचे म्हाका पुरस्कार दी म्हणून कोणाची जी समिती जी आशिल्ली ती समिती केन्नाच मेळना. आज तो प्रेम, आज तो भाव आणि होच मान सन्मान ह्या कला आणि सांस्कृतिक संचालनान आज तांकां आमी दिल्लो आसा. ह्या विविध क्षेत्रात काम करणाऱ्या लोकांना त्यांच्या कामाची पोचपावती म्हणून सरकारने जे आम्हाला इथं आणून आमचं स्वागत केलं, आम्हाला पुरस्कार दिले, त्या सगळ्यांच्या वतीने मी सरकारला आणि विशेषतः कला व संस्कृती खात्याचे मंत्री श्री गोविंद गावडे यांना धन्यवाद देतो आणि त्यांच्या खात्यालाही धन्यवाद देतो.
गोयचे सुटके झुजान हुतात्मा जाल्लो बापूय शाबा पालयेकार आनी ताचो पूत कृष्णाचे फामिली कडेन सरकाराची आड नजर. सरकारा कडच्यान कसलोच आदार ना म्हूण पालयेची फामील सांगता. तांचे घरूय मोडूंक पावला. थळावे म्हणटा खऱ्या सुटके झुजाऱ्यांक न्याय ना. खासा रिपोर्ट. गोंय मुक्ती खातीर खुबशे स्वतंत्र सैनिकान आपले जीव दिले आणि गोंय स्वतंत्र करपा खातीर खूब त्यांनी स्ट्रगल केले. पूण खंय तरी हे जे स्वतंत्र सैनीक फ्रिडम फायटर जे गोंय खातीर आपले जीव सुद्दां अर्पण केल्ले आसा खंय तरी त्यांच्या कडेन खंय तरी दुर्लक्ष जाता अशें दिसपाक येता. पालया हांगा कृष्णा पालयेकर आणि शांबा पालयेकर हे बापूय आणि चलो हे स्वतंत्र सैनीक आशिल्ले, फ्रिडम फायटर आशिल्ले. पण त्यांच्या उपरांत त्यांच्या जे फॅमिलीक अजून मेरेन खंयची सरकारचे योजना मेळोंक ना. तर हेचे आमकां खंय गव्हर्मेंटान खूब ह्या केली, खटपट केली, पूण कांयच ना. आनी कृष्णा शंभा पालयेकर ताका दोग जाण मुलगी जाणा तांकां सुद्दां काम धंदो कांय ना. ते रित्या शरिरार आसत आज आनी आमची तर वासपुसी अजिबात ते घेयनात. आमी करून बगला खटपट पूण कांयच तेचो उपयोग जालो ना. तर आमी म्हणटा आमच्या भुरग्यांक कांयच ना, कसलोच आदार ना, नोकरी नाच. जे स्वातंत्र्य सैनीक ना ते आज स्वातंत्र्य सैनीक जाले. ते भिंत पडान गेल्यार म्हाका मदत करणारो कोण ना आसा. ह्या जर सरकारान म्हाका मदत करून हे दोनच जर म्हाका सारके करून दिले न्हू जाल्यार मोठे उपकार जाला आनी पडणारो कोण ना म्हाजो आनी भुरग्यांक आमार पदरा. गोवा स्वतंत्र जाल्या उपरांत त्यांच्या म्हणजे शंभा कृष्णा पालयेकर यांका एक इंदिरा गांधी तत्कालीन तेन्नाचे पंतप्रधान त्यांच्या हस्ते त्यांना एक ताम्रपद मेळ्ळे. आणि गोवा गव्हर्मेंटान जी दखल घेवंक जाय आसली त्यांच्या कुटुंबाक जे फॅसिलिटी किंवा बेनिफीट आणि जे काय संधी असले ते तांकां मेळोंक जाय आसले. पण आज पर्यंत तरी दिसता ही वास्तू आता त्यांची जी आसा आमी आसा ती मोडकळी गेल्ली आहा. सगळ्याक मी हे केलं, पण तुम्ही गव्हर्मेंटान काय केलं? तुम्ही फक्त खावपाचो ना धंदो केला आणि काही करूंक ना. ह्या गव्हर्मेंटान खरो चिंतूंक आसलो स्वातंत्र्य सैनीक आपल्या गोंया खातीर तांच्यानी आपलो देह दिला. आज तुरिंगांत रावले तरी तुम्ही ह्या करूंक ना. हो शंभा पालयेकर सगळ्या पालयांनो समान हेतू पेडण्या तालुक्यात खबर आहा. शंभा पालयेकर हो स्वतंत्र सैनीक, आज तेजी खुर्ची थंय आहा. आमी तेंचे कडेन हें मागता आमकां कितें तरी हेल्प करपाचें म्हणून. तर आजून ताका ते कितें हें करिनात आमकां. आमी हें केलें ते येऊन गेले. हय ते आमचे कडेन येवन पासून हें करून सगळें करून गेले. म्हणजे आजून तर आमकां तेजी कितेंच ना. असे जे स्वतंत्र सैनिक ते गोंया खातीर आपल्या देशा खातीर आपले जीव दिले आणि आयज खंय तरी त्यांच्याच फॅमिली कडेन खंय तरी सरकाराचं दुर्लक्ष जाता का कितें असं सध्या दिसपाक येता. एकंदर सरकारान अशा जी फॅमिली आसात तांच्या कडेन लक्ष दिवप खूप गरज आसा. प्रुडंटा खातीर पेडणेच्यान मकबूल माळगीमनी. ही आशिल्ली सकाळची अपडेट. परत रोखडेच मेळया. प्रुडंटाक फॉलो करात. वेबसायट, ट्विटर, प्रुडंट प्लस ॲप, फेसबुक, पॉडकास्ट, टाटा प्ले ॲप, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ. कीप वॉचिंग प्रुडंट.